मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता जमे व्हडा भक्तीन कार्मेल मायेची परब आचरण करनासा मरे मायेच्या मनाक आमी जायतो परब आमी आचरण करता खंयच्या व्यक्ती ती दिश्टी पडली खंयच्या सुवातेनी दिश्टी पडली त्या नांवां काल मरे मायेचो परब आचरण कर तिका आमचो मोग आमी पाठयता नमान करता आनी तिचो आदार आमच्या जिवितांत आमी घेवन घेता तर आज आमी कार्मेल मायेची परब आचरण करतना ह्या फेस्ताचें महत्व आमी समजून घेवया वय पवित्र पुस्तकांत दोंगर जावन आसात पवित्र जागे देवा भेटचे देवाचे दर्शन जोडचे सरेस्पर देवान जायत्या जाणां दोंगराचेर आपोवन घेवन तांकां प्रवादी जावन नेमले आपलो संदेश तांकां परगटलो आनी तोचो संदेश लोकांक वचून परगटूंक देवान तांकां उलो दिलो वय एलिया प्रवादी कार्मेल दोंगरार निजा देवाची वळख लोकांक करून दिता त्या वेळार इज्रायल प्रजा पट्टू देवाची बाल देवाची पुजा करनासलीच एलिया प्रवादी तांकां सकटां कार्मेल दोंगरा एकठांय करता आनी सरेस्पर खरो देव आनी नीज देव म्हणून तांकां रुजू करून दाखयता आनी बाल पट्टू देव म्हणून तांकां तो कळीत करता तशेंच 3 वर्सां तावन पावस बंद पडलो कार्मेल दोंगरांत एलियान मागल्या वेळार परत पावस सुरू जालो तर हें जावन आसा महत्व दोंगराचें पवित्र पुस्तकांत तशेंच सरेस्पर देवान मोजेक सिनाय पर्वताचेर आपूण घेवन आपले 10 उपदेश दिले आनी त्याचे 10 उपदेश इज्रायल प्रजे कळीत करून ताका उलो दिलो तशें 9व्या सोल्यांत कार्मेल दोंगर मागण्याक आनी ध्यानाक नांवाडीक जावन आसा 4थ्या शतमानांत कार्मेल दोंगरार एक कपेल बांदून ते मरिये मायेक समर्पिले आनी त्या दिसा तान मरिये मायेक कार्मेल माय म्हणून उलो करून सुरू केलें 12व्या शतमानांत 10 जाणांचो एक पंगड थंय मागण्यान ध्यान करूंक वेता आनी उपरांत हो पंगड वाडत आनी चडात वेता आनी उपरांत कार्मेलीत याजकांचो मेळ आनी कार्मेलीत भावांचो मेळ थंय स्थापीत जाता आनी उपरांत कार्मेल धार्मीक भयणीचोय मेळ स्थापीत जाता आनी आज सगळ्या संवसारार कार्मेलीत मेळाचे याजक धार्मीक भाव आनी धार्मीक भयण्यो देवाचे उतर प्रगटून आसात आनी लोकांक बरें शिक्षण दिवन आसात आनी इतर सेवा ती दिवन आसात वय कार्मेल दोंगर आमकांय आपुणें दिता देवा भेटूंक आनी देवाचो संदेश आमी जिवितांत घेवन घेवच्याक वय जेजून आमकां दिलें वर्तें देणें जावन आसा मरिये मायेक ताणें आमकां वर्तें देणें जावन दिलां खुर्सार काडून आसतना जेजून मरिये मायेक सांगलें जिवा पूण हो तुजो पूत ह्या मारिफत आमकां सर्वांक जेजून मरियेच्या ताब्यान दिलात ताची भुरगीं जावन आनी जिवा अपोस्तलाक सांगलें ही तुजी आवय आनी जिवावन मरियेक आपल्या आवय जावन स्विकार केलें तर जेजून कुसारम काडून आसतना मरियेक आमच्या आवय करून दिला आनी आमकां तिची भुरगीं जावन मरिये माय स्विकार केला तर मरिये माय आमची आवय जावन आसतना आमी तिची भुरगीं जावन आसा तिच्या गोपांत आमी आसतना आमी भिवची गरज ना ती आमची आवय जावन घेवन ती आमकां राखता सांबाळता आनी राखून व्हरता तर असलो भरवोसो आमी मरिये माय थंय दवरया तशेंच मरिये मायेचे शिवण आमच्या जिवितांत आमी आसा करया मरिये सदां देवाची खुशी केली आमी सदां देवाची खुशी करून जेवया मरी सेवेची व्यक्ती जावन आसली आमी तिचे बरी सेवेची व्यक्ती जावन हेरांच्या गरजांत पावया मरी मागण्याची व्यक्ती जावन आसली आनी देवाच्या कृपेन ती सदां जियेली आमी मागणें करून देवाच्या मोगांत आनी कृपेन जेवया त्या दळा आमी मरिये मायेची मोगाची भुरगीं जातली हांव तशें मरिये मायेन आमकां दिल्ले 2 देवास्पणाच्या हातीरान जावन आसात कुटुंबाच्यो तेर्स आनी बेंतीण त्या देखून जे कुटुंब सांगाता मागता त्या सांगाता रावता त्या देखून आमी सदांच कुटुंबां चुकून आसतना कुटुंबाच्या सगळे सांगले मेळोन घेवन आमी सदांच्या कुटुंबाच्यो तेस करया त्या दळा देवाचें हाजरपण आमच्या कुटुंबांत आसतलें मरे मायेचो आदार आमकां मेळटलो आनी आमच्या कुटुंबांत अखंड एकवट आसा जातलो तशेंच बेंतीण आमकां मरे मायेन दिला तें आमी भक्तीन वापरल्यार आमकां मरे मायेचो आदार आमकां मेळटा विज्ञान वरांतले ती आमकां राखता अशें मरे बरी आमी देवाची खुशी करचे सेवेचे व्यक्ती आनी मागण्याचे व्यक्ती जावया सदां चुकून आसतना कुटुंबाच्यो आमी तेस करया आनी बेंतीण आमी भक्तीपणान आमी वापरया अशें आमी केल्यार मरे मायेचो वर्तो मोग आमकां मेळटलो आनी जायत्या आशिर्वादां ती आमचेर वतली तुमकां सर्वांक कार्मेल मायेची बरी परब हांव मागतां.